नाव म्हणजे लक्ष्मी गुरुदास पिंगी. हय. हो व्यवसाय जो आसा आपलो नरकासुराची तोंडां करतात. हय. तो केन्ना पासून हे करता तुम्ही सुरू आसा? हाका सुरू हाका 52 वर्सां जाली. ओके. 52 वर्सां जाली आमी हे नरकासूर आनी आकाशदिवे करता. हय. आनी पयलीं घोव करतालो, ओके. आतां चलो करता. आतां हे सगळे चलो पळयता. गिरीश पिंगे हय तो करता. म्हणजे आनी अशें आमी कोणीय भुरगीं आपयता बसोवप ओके. कामांक. हय. आनी काम हें करून आमी भुरगीं बसयता, तांकां दाखयता, तांकां सारकी प्रॅक्टीस करता करपाक. बाकीचें सगळें आमी करून दिता. हय. आनी मागीर आमीय बसता सगळीं जाणां घरांतलीं, चलो सून आमी सगळीं. हय सगळीं बसता आनी करता. आनी कोणी आमकां ऑर्डरूय दिता. हय वर्साच्यो आसा त्यो पयलीं बसून. हय. हे म्हणटा पळय आतां वर्सान वर्स वाडत वयता. वर्सान वर्स वाडत वता. आतां नरकासूर मोळे करता, नरकासूर करता, धाकटे नरकासूर करतात. हय. मागीर आकाश कंदील करता. आकाश कंदील करता. आतां हेतून गेल्या पेक्षा हे वर्स वाडत वयता. ना आतां कमी केले. कमी जालें. कमी केले म्हणजे प्रत्येक कडेन करतात न्ही, म्हणजे त्या कारणान कितें जाता मागीर उरता. उरले म्हणजे मागीर आमकां ते आंगार पडटा न्ही. मागीर आतां कमी खूब पयलीं पेक्षा खूब कमी केलां. हय तोंडाय कमी केल्या म्हणजे नरकासुराची आनी आकाशदिवेय कमी केल्या. कित्याक लागून इतले कमी जाले? तुमी घेयना ऑर्डर काय? ऑर्डर घेना. काम आतां जायना. हय काम जायना. ऑर्डर भरपूर आसता. ऑर्डर आसता पूण काम जायना. हय ताका लागून. आतां हे आसा पळय तुमचो नरकासुराचें तोंड आनी आकाश कंदील हे करता तुमी, बट हे हितून खंयचे हितून तुमकां प्रस्तीत जाले तुमी हे करपा खातीर? कित्याक हे खूब कमी लोक करतात. आयडिया खंयसून मेळ्ळी तुमकां? आयडिया म्हणजे अशें लक्षान घोवाचें आयलें की आमी आकाशदिवे करचे म्हणून. आनी ताणें स्वता पट्ट्यो हाडून पयलीं आपूण स्वता केले आकाशदिवे. आनी मागीर ताणें एका मेस्ताक धरलो आनी ताका दाखयलें, सायज दाखयली, कशें करपाचें तें दाखयलें, ताका पट्ट्यो हाडून दिल्यो आनी ताका दाखयलें. आतां तो थंय बसून आमकां तोच करून दिता. पयलीं बापूय दितालो, आतां चलो ताजो दिता. हय तो आमकां करून आमी करून घेता, फ्रेम करून विकती घेता. आवड म्हणून केले. आवड म्हणून केले. हय मागीर तो वेवसाय जालो. हय पयलीं आवड म्हणून केली. पयलीं आकाशदिवेच केल्ले, मागीर 2 वर्सांनी आमी नरकासूर केले. हय आतां 2 वर्सां नरकासूर करता. ना नरकासूर केल्यार आमकां 50 वर्सां जाली. आनी धाकटे नरकासूर म्हणटा, धाकटे नरकासूर तुमी आतांच करता? हे आतांच करता. हय हय पयलीं फक्त अशीं तोंडां आनी आकाशदिवेच करतालीं. आतां भुरग्यांक कितें रेडीमेड जाय न्ही, ताका लागून आमी अशें करता आतां धाकटे धाकटे. आनी हे पळोवपाक गेले जाल्यार कितले ऑर्डरी आसता? आतां ह्या वर्सा कितले ऑर्डरी आसा तुमकां? तशें आमी सगळ्यो खूब ऑर्डरी घेना, कित्याक माल तसो तयार जायना, कित्याक तांकां खूब काम आसता. हो आमचो पेंटर आसा तो फिक्स आसा, तो आपलो येता, पूण हे करप म्हणजे खूब काम आसता ताका. त्या कामा प्रमाणे आतां ते तितके करिना, कमी करता. आतां ऑर्डरी घेना आमी, 1, 2, 3 घेता. हय आतां कितले तुमी आनी बाकीचे ऑर्डरी? अदमास दोनूच घेतल्या. ना हे म्हणटा मोवाळे आहा पळय आतां. मोवाळे करपाक अशें हे केलां. कितले आसतली सगळी मेळून 50-60 आसतली. 50-60? हय सगळी मेळून. सगळी ही हय व्हडली सगळी. हय आनी हे नरकासूर केलो, हे आसतले 100-150. हय म्हाका जाली हांगासर 35 वर्सां जाली. हांव आतां पेंटींग करता. 35 वर्सां. हे तुमचो आवड काय? ना म्हाका पयलीं पासून पेंटिंगाक संवय आहा. हांव पेंटींग गणपती करता बी, चालू आसता आमचें काम. पण हे आतां तुमी कितले पेंटींग आतां कितली हेचे आसा तयार करपाक कितलो टायम लागलो? टायम खूब लागता आमकां, 1 म्हयनो सारको वयता. म्हयनोभर पयलीं तुमी लागता हे सगळे मोवाळे करपाक, मागीर पेंटींग करपाक. आतां डिमांड कमी आसा काय वाडलेलो आसा? ना डिमांड खूब आसता, पूण ते काम जायना. काम जायना. कमी आहा मातशें.